श्री स्वामी समर्थ मठ राय शिवोली हांगा पयलो श्रावणी बिरेस्तार व्हडा भक्तिभावान मनयलो। धर्मीक कार्यावळींचो लाव लोकांनी घेतलो। भाविकांचो बरोच लोट ह्या वेळार पळोवपाक मेळ्ळो। पळयात काय भक्तिमय खीण। लॉटरी जी आसा ह्यो बांदकामाक लागून आमी लॉटरी आजूच लॉन्च केल्ली आसा। बट एक्टिव अशे प्रायस आसा। आमी 7 वर्सां जाली सातत्यान स्वामी समर्थ मठाची आमी लॉटरी लोकांक लागून आनी ह्या बांदकामाक लागून आमी करता। आज उद्घाटन जाल्लें आसा सर मागता भक्तां कडेन की आमकां तुम्ही 7 वर्सां सपोर्ट केला तसोच ह्या वर्सा आमकां तुम्ही सपोर्ट करचो। एक तरी लॉटरी काढून ह्या स्वामी समर्थ फुडलें जें बांदकाम आसा मठाचें त्या बांदकामाक लागून आमी हे लॉटरी ह्या वर्सा दिल्ली आसा। परत हांव मागता की ब्रह्मांड नायक हे मुवी जे आसले हे जायते जाणांक मुवी पळोवपाक मेळ्ळे ना आनी खास करून 26 तारखेर ह्या स्वामी समर्थ मठान आमी दाखयता। खास करून म्हाजो ते दिसा वाडदिवस आसा। वाडदिवसाच्या निमतान ब्रह्मांड नायक मुवी हांगा 26 तारखेर रातच्या 8 वरांचेर जातले आनी खास करून ही मुवी अजून आमी यूट्यूबार लॉन्च करूं ना कारण जायत्या जाणांक भक्तांक आपापल्या मंदिरांत ही मुवी ब्रह्मांड नायक हे शॉर्ट फिल्म दाखोवपाची इच्छा आसा। सो 26 तारखेर हांगा 27 तारखेर कालांगूट शांतादुर्गा टेम्पल 28 तारखेर स्वामी समर्थ मठ 29-30 अशें चिंबला तिकडे निबंधक ते सेटीन आसा। आनी एक आव्हान करता जर कोणाक ही मुवी आपल्या मंदिरान जर दाखोवपाची आसा जाल्यार जो खर्च आसा ही मुवीचो शॉर्ट फिल्म मुवीचो खर्च म्हटल्यार जे लेगीत पॅनल आसा सावंड आसा जनरेटर आसा त्याचोच खर्च आसा 40,000। स्वामी समर्थ मठाक लागून आमी 1 रुपया घेयना पूण जो खर्च आसा ते मुवी दाखोवपाचो तो 40,000 आसा। जायत्या जाणांनी आमकां संपर्क साधलेलो आसा। जर तुमकां एखादी तुमच्या मंदिरात एक ही मुवी दाखोवपाची आसा जाल्यार तुमी आमचे कडेन संपर्क साधूं येता। जाल्यार ह्या मुवीचे जे प्रोड्युसर आसा गौरेश नायक हेजे कडेन तुमी संपर्क साधले जाल्यार गरजे आसा म्हाका तेंचे कडेन तुमी संपर्क साधूं येता। आनी ज्यो लॉटरी आमी आसा लॉटरी ह्यो 9 नोव्हेंबर जो स्वामी समर्थ प्रगट दिन शिवोले स्वामी समर्थ मठाचो प्रगट दिन आसा तो 9 नोव्हेंबराक आसा। आनी आमी तुमी जाणा की आमी प्रेस लायव्ह आमचो रिजल्ट जाता लायव्ह आमी दाखयता। म्हणून हांव परत एकदा तुमचे कडेन मागता की ह्या स्वामी समर्थ मठाक एक तरी लॉटरी काडून स्वामी समर्थ मठाक मदत करची। आज श्रावणाचो पयलो दीस आसा आनी भक्त पयसून भरपूर भक्त म्हाका दिसता ह्या वर्सा इतलो भक्त हो पयलेच दिसा पळयता हांव खूब गर्दी आसा। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकार।